ಮುಖಾರ್ಯ. ಪ್ರೀತಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಇವತ್ತಿನ ಈ ತೆನೆ ಹಬ್ಬದ ಹಾಗೂ ಕನ್ಯಾ ಮರಿಯಮ್ಮನವರ ಜನ್ಮದಿನದ ಶುಭ ಕಾಮನೆಗಳು. ದೇವರು ಈ ಭೂಮಿಗೆ ಜನಿಸ ಸೆಪ್ಟೆಂಬರ್ 8 ನಮಗೆ ಮಂಗಳೂರು ಮತ್ತು ಉಡುಪಿ ಧರ್ಮ ಪ್ರಾಂತ್ಯದ ಕಥೋಲಿಕ್ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ಅತಿ ಮಹತ್ವದ ಸಂತೋಷದ ದಿನ. ಈ ದಿನ ನಾವು ನಮ್ಮ ಯೇಸು ಕ್ರಿಸ್ತರ ತಾಯಿ ಕನ್ಯಾ ಮರಿಯಮ್ಮನವರ ಹುಟ್ಟುಹಬ್ಬ ಹಾಗೂ ಪ್ರಥಮ ಫಸಲಿನ ಹಬ್ಬ ಹಾಗೂ ಕುಟುಂಬ ಸದಸ್ಯರ ಹಬ್ಬವನ್ನಾಗಿ ಆಚರಿಸುತ್ತೇವೆ. ಈ ದಿನಕ್ಕೆ ಪೂರ್ವ ತಯಾರಿಯಾಗಿ 9 ದಿನಗಳ ನವೇನ ಪ್ರಾರ್ಥನೆ ಹಾಗೂ ಸಣ್ಣ ಪುಟ್ಟ ಮಕ್ಕಳಿಂದ ಹಿಡಿದು ಹಿರಿಯರು ಕೂಡ ಮಾತೆ ಮರಿಯಮ್ಮನವರಿಗೆ ಪುಷ್ಪಾರ್ಚನೆಯನ್ನು ಮಾಡಿ ಗೌರವಿಸುತ್ತೇವೆ. ತದನಂತರ 10ನೆಯ ದಿನ ಈ ಸಂಭ್ರಮವನ್ನು ಆಚರಿಸುತ್ತೇವೆ. ಈ ಸುಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಹಾಜರಿರುವ ತಮ್ಮೆಲ್ಲರಿಗೂ ಆರ್ಥಿಕ ಸುಸ್ವಾಗತವನ್ನು ಬಯಸುತ್ತೇನೆ. ಕನ್ಯಾ ಮರಿಯಮ್ಮನವರು ಇಸ್ರಾಯೇಲ್ ದೇಶದ ನಜರೇತಿನ ಊರಿನ ಸಣ್ಣ ಮನೆಯೊಂದರಲ್ಲಿ ಸಂತ ಜೋಕಿಮ್ ಮತ್ತು ಅನ್ನ ಎಂಬ ಪವಿತ್ರ ದಂಪತಿಗಳ ಮಗಳಾಗಿ ಹುಟ್ಟಿದರು. ದೇವರು ಮನುಷ್ಯನಾಗಿ ಹುಟ್ಟಿ ಅವರ ಯೋಜನೆಯನ್ನು ಸಹಕಾರ ಮಾಡಲು ಮರಿಯಳ ಪಾತ್ರ ಅತ್ಯಂತ ಪ್ರಮುಖವಾಗಿದೆ. ಯೇಸುವಿನ ತಾಯಿಯಾದ ಮರಿಯಮ್ಮಳು ಎಲ್ಲ ಸ್ತ್ರೀಯರಲ್ಲಿ ಧನ್ಯಳು, ಪವಿತ್ರಳು. ಇವರ ಹುಟ್ಟುಹಬ್ಬದ ದಿನದಂದು ನಾವು ಪ್ರಕೃತಿಯ ಹಬ್ಬವನ್ನು ಕೂಡ ಆಚರಿಸುವ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಪ್ರಕೃತಿ ನಾಡಿನ ಹೊಸ ತೆನೆಯನ್ನು ಪವಿತ್ರಗೊಳಿಸಿ ಕುಟುಂಬದ ಸರ್ವ ಸದಸ್ಯರು ಜೊತೆಗೂಡಿ ಸೇವಿಸುತ್ತೇವೆ. ಈ ಮುಖಾಂತರ ನಮ್ಮ ಕುಟುಂಬದ ಮಹತ್ವವನ್ನು ಜಗತ್ತಿಗೆ ಸಾರುತ್ತೇವೆ. ಮನುಷ್ಯನ ಸ್ವಾರ್ಥದಿಂದ ನಶಿಸಿ ಹೋಗುವ ಪ್ರಕೃತಿ ಮತ್ತು ಕುಟುಂಬ ಸಂಬಂಧಗಳನ್ನು ಕಾಪಾಡಿಕೊಂಡು ಬರುವ ಅಗತ್ಯವಿದೆ. ಅವರೊಂದಿಗೆ ಹೆಣ್ಣು ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಿ ವಾತ್ಸಲ್ಯದಿಂದ ಬೆಳೆಸುವ ಮತ್ತು ಹೆಣ್ಣು ಮಗುವಿಗೆ ಏಳಿಗೆಗೋಸ್ಕರ ದುಡಿಯುವ ಅಗತ್ಯ. ಇಂತಹ ಸಂದೇಶವನ್ನು ಈ ಹಬ್ಬದ ಆಚರಣೆಯು ಸಾರುತ್ತದೆ. ಪ್ರಕೃತಿಯನ್ನು, ಕುಟುಂಬದ ಸದಸ್ಯರನ್ನು ಮತ್ತು ಹೆಣ್ಣು ಮಕ್ಕಳನ್ನು ಪ್ರೀತಿಸಿ ಬೆಳೆಸಲು ಬೇಕಾದಂತಹ ಎಲ್ಲ ಕೃಪಾ ವರಗಳನ್ನು ಕನ್ಯಾ ಮರಿಯಮ್ಮನವರು ಮುಖಾಂತರ ಯೇಸುವಿನಲ್ಲಿ ಈ ಸಂದರ್ಭದಲ್ಲಿ ಬೇಡಿಕೊಳ್ಳೋಣ. ಸರ್ವಶಕ್ತರು, ಆಕಾಶ ಭೂಮಂಡಲದ ಸೃಷ್ಟಿಕರ್ತರು, ದಯಾಮಯರು ಆದ ಕರ್ತರು ನಿಮ್ಮೊಡನೆ ಇರಲಿ. ಪ್ರಿಯರೇ, ನಮ್ಮ ದುಡಿಮೆಯ ಮತ್ತು ದೇವರ ಫಲಗಳ ವರಗಳ ಫಲವಾಗಿ ಬೆಳೆದು ಬಂದಿರುವ ಈ ಪ್ರಥಮ ಫಲಕ್ಕಾಗಿ ದೇವರನ್ನು ಆರಾಧಿಸಿ ಸ್ತುತಿಸೋಣ. ಅಬೇಲನು ತನ್ನ ಪ್ರಥಮ ಫಲವನ್ನು ದೇವರಿಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸಿದಂತೆ ನಾವು ಸಹ ಈ ಬೆಳೆಯನ್ನು ಅವರಿಗೆ ಸಮರ್ಪಿಸಲು ಹರ್ಷಿಸೋಣ. ಅವರೇ ನಮ್ಮನ್ನು ಸದಾ ಕಾಪಾಡುವ ತಂದೆಯಾಗಿರುವುದರಿಂದ ಮಕ್ಕಳ ಭಾವನೆಯಿಂದ ಅವರಿಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸೋಣ. ಕರ್ತರು ನಿಮ್ಮೊಡನೆ ಇರಲಿ. ಪ್ರಾರ್ಥಿಸೋಣ. ಸರ್ವ ಸೃಷ್ಟಿಗಳ ದೇವರೇ, ಸೃಷ್ಟಿಗಳ ಜೀವದಾತರು, ಅದನ್ನು ಪಾಲಿಸುವವನು ನೀವೇ. ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ಪೋಷಣೆಗಾಗಿ ನೀವಿತ್ತ ಈ ಹೊಸ ಬೆಳೆಯನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿ ಪಾವನಗೊಳಿಸಿರಿ. ನಮ್ಮ ಜೀವನದಾರಕ್ಕಾಗಿ ಭೂಮಿಯನ್ನು ಸೃಷ್ಟಿಸಿ ಮಾನವನಿಗೆ ಕೊಟ್ಟುವಿರಿ. ನೀವೇ ನೀಡಿದ ಈ ಭೂಮಿಯಿಂದ ಸಂಗ್ರಹಿಸಿದ ಧಾನ್ಯಗಳು ನಮ್ಮ ಜೀವನಕ್ಕೆ ಆಧಾರವಾಗಿ ಇತರ ಉಪಯೋಗಕ್ಕೂ ನೆರವಾಗಲಿ. ಇದನ್ನು ಸೇವಿಸುವ ನಾವೆಲ್ಲರೂ ಸದಾ ನಿಮಗೆ ಕೃತಜ್ಞರಾಗಿದ್ದು ನಿಮಗೆ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಲ್ಲಿಸುತ್ತಾ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಮಹಿಮೆ ಪಡಿಸುವಂತಾಗಲಿ. ನಮ್ಮ ಪ್ರಭು ಕ್ರಿಸ್ತರ ಮುಖಾಂತರ ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುತ್ತೇವೆ. ಕರ್ತರು ನಿಮ್ಮೊಡನೆ ಇರಲಿ. ಸರ್ವಶಕ್ತ ದೇವರು ನಿಮ್ಮನ್ನು ಪೋಷಿಸಲು ನಿಮ್ಮ ಮಧ್ಯದಲ್ಲೂ, ನಿಮ್ಮನ್ನು ಕಾಪಾಡಲು ನಿಮ್ಮಲ್ಲೂ, ನಿಮಗೆ ದಾರಿ ತೋರಲು ನಿಮ್ಮ ಮುಂದೆಯೂ, ನಿಮಗೆ ಕಾವಲಾಗಿರಲು ನಿಮ್ಮ ಹಿಂದೆಯೂ, ನಿಮ್ಮನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಲು ನಿಮ್ಮ ಮೇಲೆ ಇರುವವರಾಗಲಿ. ಸರ್ವಶಕ್ತರಾದ ದೇವರಾದ ಪಿತ, ಸುತ ಮತ್ತು ಪವಿತ್ರಾತ್ಮರು ಈ ಪ್ರಥಮ ಫಲವನ್ನು ಮತ್ತು ನಿಮ್ಮೆಲ್ಲರನ್ನು ಆಶೀರ್ವದಿಸಿ ಸದಾಕಾಲವೂ ಕಾಪಾಡಲಿ. ಆಮೇನ್. ಪ್ರೀತಿಯ ಸಹೋದರ ಸಹೋದರಿಯರೇ, ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ನಾನು ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ಪ್ರತ್ಯೇಕವಾಗಿ ಇಲ್ಲಿ ಸಹಕರಿಸಿದಂಥ ಎಲ್ಲ ಪಕ್ಷಿಕೆರೆಯ ಸಮಸ್ತ ನಾಗರಿಕರಿಗೆ ನಾನು ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ಹಾಗೆಯೇ ಇಲ್ಲಿ ಈ ಮಂಟಪವನ್ನು ನಮಗೆ ನೀಡಿದಂಥ ಗಣೇಶೋತ್ಸವ ಸಮಿತಿಯ ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರಿಗೂ, ಅಧ್ಯಕ್ಷರಾದ ಶ್ರೀಮಾನ್ ಗಣಪತಿ ಆಚಾರ್ಯ ಅವರಿಗೂ ಹಾಗೂ ಶ್ರೀಮಾನ್ ಧನಂಜಯ ಶೆಟ್ಟಿಗಾರ್ ಇವರಿಗೂ ಹಾಗೂ ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರಿಗೂ ನಾನು ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇನೆ. ಹಾಗೆ ಎಲ್ಲ ಪಕ್ಷಿಕೆರೆಯ ಸಮಸ್ತ ಬಾಂಧವರಿಗೆ ನಮ್ಮೆಲ್ಲರ ನಮನಗಳು. ನಿಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ನಾವು ಆತ್ಮೀಯ ಕರೆಯೋಲೆಯನ್ನು ನೀಡುತ್ತೇವೆ. ಹಬ್ಬಕ್ಕೆ ಬಂದು ಸಹಕರಿಸಬೇಕಾಗಿ ವಿನಂತಿಸುತ್ತೇನೆ. ಹಾಗೂ ಇಲ್ಲಿ ನಮಗೆ ಅನುಮತಿ ಕೊಟ್ಟ ಆರಕ್ಷಕ ದಳದ ನಮ್ಮ ಮುಲ್ಕಿ ಪೊಲೀಸ್ ಠಾಣೆಯ ಎಲ್ಲ ಸಿಬ್ಬಂದಿ ವರ್ಗದವರಿಗೂ ನಾವು ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಹಾಗೂ ಕೆಮ್ರಾಲ್ ಪಂಚಾಯತಿನ ಎಲ್ಲ ಸದಸ್ಯರಿಗೂ ತುಂಬ ಹೃದಯದ ಧನ್ಯವಾದಗಳನ್ನು ಸಮರ್ಪಿಸುತ್ತೇವೆ. ತಮಗೆಲ್ಲರಿಗೂ ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಈಗ ನಾವು ಚರ್ಚಿನ ಕಡೆಗೆ ಮೆರವಣಿಗೆ ಹೋಗುತ್ತಿದ್ದೇವೆ. ಮಳೆ ಬಂದ ಕಾರಣ ಆದಷ್ಟು ತಾಳ್ಮೆ ವಹಿಸಿ ಈ ಮೆರವಣಿಗೆಯಲ್ಲಿ ಭಾಗವಹಿಸಬೇಕಾಗಿ ಕೇಳಿಕೊಳ್ತೇವೆ. ಯಾಗಿ ದಯಕರ್ನ ಭುರಗೀ असली सतरे एजेस करून वसा आमी हांगात रावंक जायना, वचचें पडटा. Hello. मुखार आनी जागो मस्तो खाली आसा, दया कर मुखार या, मुखार बसा। देवस्तुती आसली मुखार रावा, आल्तार भुरगे फाटीं रावा। देवस्तुती आसली मुखार, देवस्तुती आसली मुखार रावा, उपरांत आल्तार भुरगे। देवस्तुती आसली ताज्या उपरांत गुरकार नवें घेवन, ताज्या उपरांत आल्तार भुरगे, ताज्या उपरांत इमाज, इमाजी उपरांत याज। देख एक घड़ी बसया। मुखाचे भाव भयणीनो, तुमकां समेस्तांक देव बरो दीस मागता, मागीर संतोष भरीत मंती फेस्ताचे उल्हास पटयता। व्हडा संख्यान तुमी हांगासर भोवभक्तीपणांत ह्या मिसाच्या बलिदानां वांटेली जावंक आयल्यात. खंयलो पावस आयलो देवा गर्गान दिवया, खंयले आमी भिजले हांव पूण इल्ल्या वेळान सुकतले हांव, पूण खंडीत आमी नदोशी जाले हांव. देवाची कृपा देवाचो आदार आमचे थंय आसा. आमी 7 दीस 9 दीस पावसा खातीर मागले, 9 दीस आमी नव्यान भायर केलें, कांय पावस येवना. आज आयच्या दिसा पावस येवन ताणें आमच्या मागण्याचो ताळो आयकलो आनी आमकां ताणें बेसांवांनी भरलां. त्या पासत ताका आमी अर्गां दिवया आनी खंडीत असलो पावस आनीक येवन दी म्हूण मागया. ह्या संदर्भार विशेष करून आमी तुमच्या खातीर मागता, तुमी आमच्या खातीर मागा. एका मनाचे काळजाचे जावन हे मिसाचें बलिदान भेटोवया. हांगा तेसांव आसात, आतां आमी मिसाची तेसांव वाचूंक सांगता, ताच्या उपरांत मुर्दम मागीर निमाणें आमी दितले हांव. ह्या संदर्भार अर्गां आमी दिता देवान आपणा केल्ल्या सर्व उपकारांक अर्गां आमी दिता जानेट डिसोज आनी कुटुंब टोकियो जपान, तशेंच सर्व मुर्दम घरां पासत आनी सुमेस्त मुर्दम मिसां दिल्ल्या पासत ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागता. ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. प्रतिरितीन परगांवांत आसात आमची भावा भयणी तांच्या तेसांवा खातीर हेद्या खातीर विशेष करून मागया. स्वामी जेजू क्रिस्त बाळग मुरये मुखांत्र तांकां आपल्या बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमचें मागणें जावं दी. उबी रावया. बापाचें आनी पुताचें आनी पवित्र आत्म्याचें नांवी आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं. मगाच्या भाव भयणीनो, बाळग मरी आमा हर एकल्यांक शेगुणाची आवय ह्या बाळग मरयेचो आदार मागतना आमचे गुणी तिच्या काळजा सारके मोळ्याचे, दयाळ्याचे, विश्वासीपणाचे, पातयेचे, भरवशाचे आनी बवर्थाचे जावं दी म्हूण मागया. ह्या मिसाच्या पवित्र बलिदानान फावो ते परिवांटो घेवच्या खातीर आमची पातकां आमी वळखून घेतल्यान दूख धरलां, पुरसांव मुखांत्र आमी आमची प्राजिता धरलां. त्या बसो धन्य देवा करगां दिव्या आनी ताची कृपा आदार विशेश करून मागया. प्रार्थुया. देवा आमच्या भोव मोगाळ बापा, तुज्या परजेक बऱ्याक पडटा तें सगळें तूं तिका खणवळ्यान दिताय आनी मोगान तिका सोलोवन व्हरताय. बगेवन अंकार मुरयेसो आनी बगेवन अंकार मुरयेक तुवें आयचे दिसा जल्मा हाडली. हो तिचो जल्मा दीस व्हडा संतोशान आमी संभ्रमता. तुवें वेंचून काडलेल्या जेजूचे आनी आमच्या आवयक फावो तो मान दिवंक आनी तिचो मोग करूंक आनी तिची देख आनी मजत घेवन बवर्थान बरवशान आनी मोगान वाडत वचोंक तुजी भरपूर कृपा आमकां लाभय. आमच्या पृथ्वेचेर तुजे सुबाम आशिर्वाद घाल. प्रथम वेळाचें फेस्त कशें आमी आज आचरण करता, ह्या भुमीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी समृद्धी, संतोष आनी सुबाम येतेच प्रतिफळ ह्या पृथ्वेर लाभय. अशें आमचें जिवीत सुखाचें, संतोशाचें, समाधानाचें जावं दी म्हूण मागता हांव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तूं करो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. मिका प्रवादेच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पोर म्हणटा, पूण तूं बेतलेहेम एप्रेता, जुदाच्या कुळया मदें तूं भोव ल्हान, तरी इस्रायलाचेर राजवट चलोवचो आसा तो म्हाका तुजे तावन जल्मतलो. ताचो आरंभ न्हय आतांचो, बगार पोव पुर्विल्ल्या काळाचो. देखून प्रस्तुत जावची आसा ती प्रस्तुत जायसर सर्वेस्पोर तांकां सांगतलो. उपरांत ताचे उरिल्ले भाव इस्रायलाशी परतून येतले. सर्वेस्पोराचे पदवेन आनी आपल्या देवाच्या नांवाच्या प्रतापान तो तीर रावतलो आनी आपल्या हिंडा सरयतलो. ती सुरक्षीत वस्ती करतली, कित्याक तेन्ना तावन ताची पदवी पृथ्वेच्या शिमा पर्यंत पावतली आनी तो सुशांती जातालो. आसिरियागार आमच्या देशाचेर दाड घालतीत जाल्यार आनी आमच्या भुंयचेर पांय दवरतीत जाल्यार आमी ताचे विरोध 7 गोवळ्यांक आनी रायाळ वर्गाच्या 8 पुडाऱ्यांक उठयतले. हांव ते तलवारीन आसरियाचेर रजवट चलयतले. देवाचें उतर हें. सांपावलून रोमागारांक बरयल्या पत्रांतलें वाचप. भाव भयणीनो, ह्या शिवाय आपणाचो मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणें निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां तांकां सहसंगती देव तांच्या बऱ्याक पडसो करता म्हूण आमी जाणाव. जांकां विसून काडचे आदींच तो वळखून जाणा तांकां आपल्या पुताच्या सारक्याची जावं ताणें निर्मिलां. अशें जायत्या भाव भावणांच्या घरांत आपल्या पुतान मालगोडो पूत जाय म्हूण ताणें येवजिलें. ह्या पसत जांकां ताणें असले येवजणेक निर्मिली तांकां ताणें आपयलीं, जांकां ताणें आपयलीं तांकां ताणें नितीवंत केली, जांकां ताणें नितीवंत केली तांकां ताणें आपल्या महिमेन भागीदारां केलीं. देवाचें उतर हें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. क्रिस्ताचे जनन हे परी जालें. ताचे माते मरयेक जुजे लागीं करार जाल्लें, पूण ताच्या लग्ना पयलें ती पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पोती जुजे नितीवंत मनीस तरी मरयेक अपकीर्त हाडूंक ताका खुशी नातली, देखून ताणें तिका गुप्ती सोडचें म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचन केल्ली तितलेच ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मरयेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे थंय गर्भसंभव पवित्र आत्म्या वरवीं जाला. ती एक पुताक प्रसूत जातली, तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपले परजेक तिच्या पातकांतली सोडयतलो. हें सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मारिपात सर्वेस्परान म्हणलें तें, एक आंकवार चली गर्भेस्त जातली आनी एक पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इम्मॅन्युएल म्हूण आपयतले. इम्मॅन्युएल म्हळ्यार देव आमच्या सांगाता म्हूण अर्थ. देवाचें उतर हें. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो तशेंच भुरग्यांनो, मोंदी फेस्त आमकां भोव मोगाचें फेस्त. ह्या फेस्ताक फाटल्या 9 दिसां तावन आमी बाळक मोरयेक नमन करून पृथ्वीर जाल्लीं फुलां हाडून तीं मोरयेक अर्पण देवाक आमी दिन वाचलां, देवाची स्तुती करून ताची आशिर्वादां आमी जोडल्यांत. आज हें फेस्त आमी आचरण करतना आमी आज 3 संगती हांगासर नियाळटा. एक मरिया मायेचो जल्म, आज पवित्र सभेंत फकत तेगा जाणांचो जल्म आचरण करतात. एक जेजू क्रिस्ताचो डिसेंबराच्या 25 तारखेर, तशेंच जुनांत जुआंव बावतिस्ताचो, तशेंच सप्टेंबरांत मोरये मायेच्या जल्माची परब आमी आचरण करता. कित्याक जेजू देव मनीस जाल्लें सत. स्नानीक जुआंव देवा थावन जल्मल्लो सोम्याचो सोम्याची वाट तयार करचो एक धांवपी. अंकार मरी देवाच्या प्रेरक आत्म्यान भरलेली जेजूची आवय जावंक पावली. तिचो गर्भ पवित्र, कित्याक देवाचो पूत त्या गर्भांत जल्मलो जल्मलो देखून तिका हो फावो तो मान. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मात आमी लुकाच्या वांजेलान पळयता गाब्रियल दुतान मोरयेक हिसबी हाडलेली खबर आमी आयकता. गाब्रियल दूत देवाचो सेवक, देवाचो बडवो, देवाचो दूत मोरयेक नामान पाठयता. महान देवदूत नमान मोरये, नमान मोरये, तूं मान फावो जाल्ली, कित्याक तूं निष्कळंक, तूं पवित्र, तूं पवित्र, स्त्रियां पैकी तूं सदैव स्त्रियां पैकी. देखून देवान सगळ्या संवसारान तुका मात्र एका स्त्रियेक विंचला. तुज्या उदरी देवाचो पूत जल्मतलो, एक भाग तुका फावो जाला, कित्याक तूं भागी, तूं तूं निष्कळंक, तूं पवित्र, तूं भाग्यवंत, देखून तुका तो मान फावो. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मनशा कुळाक असलें देणें कोणाकी फावो जावंक ना. देखून स्त्रियां पैकी ती सदैव आनी सदैव तिच्या कुशीचें फळ जेजू आमच्या नामान मोरयेंत आमी म्हणटा. पळय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, जेजूक आमकां भेटोवन दिल्ली, आमकां हाडून दिल्ली मोरी माय निसायकी ती पवित्र, ती भाग्यवंत. देखून जेजू वरवीं ती पवित्र जाल्या, जेजू वरवीं ती भाग्यवंत जाल्या. आनी ही मरी आमकां हर एकल्यांक एक प्रेरणा, कित्याक मरी आमकां जेजू लागीं आपोवन व्हरता, मरी आमकां जेजूचो संबंद रुता करता, मरी आमकां जेजूचीं बेसांवां जोडून दिता. कानानगरीच्या लग्न माटवांत मोरये मुखांत्र एक अजाप घडलें, तशेंच आमच्या जिवितांत मोरये मुखांत्र जायतीं अजापां घडतात. कित्याक आपल्या पुता लागीं ती विनंती करता, पुता आनी आमचे मदें ती मध्यस्थीन कशें ती वावुरता. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देखून ह्या मोरयेक असलो मान फावो. एक फावटी अशें घडलें की एका इस्कॉलांत एक कातोलीक भुरगो, कातोलीक भुरगो गोरट्या लागीं सदांय दिमी घालून मागोन आसलो खंय, गोरट्या लागीं सदांय मागोन आसलो इस्कॉला वेच्या फुडें. हें पळयल्लो प्रोटेस्टंट एकलो भुरगो आयलो खंय आनी म्हणालो खंय, आरे सायबा म्हाका अजाप जाता, तूं सदांय गोरट्या लागीं ह्या मोरये माय लागीं कित्याक मागताय, आनी ही मोरये माय आनी म्हजी आवय हांगा दवरली जाल्यार तुका कशें भोगता? म्हजी माय आनी मोरी माय एकच, ती आवय म्हजी आवय आवय. आनी तो म्हणालो की कातोलीक भुरगो, तें सारकें सांगलें तुवें, मोरी माय आमची आवय, तुजी माय एक आवय, पूण मोरये मायक आनी तुज्या आवय मदें कांय तफावत ना, ती आवय मोरी माय आवय, पूण तांच्या पुता मदें तफावत आसा. मोरयेचो पूत देव, मोरयेचो पूत देव, पूण तुज्या आवयचो पूत मनीस, तूं तूं पातकी, तो पातकी न्ही, तो भाग्यवंत. देखून तें डिफरन्स, देखून तें डिफरन्स. देखून आमी मोरयेक लागीं मागता, ती पवित्र देवाची आवय, ती म्हजी आवय देवाची आवय, देखून तिचे लागीं विनंती करची हांवें. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, मोरी आमचें आमकां जेजू लागीं आपोवन व्हरता, मरी आमचो जेजू आमकां जेजूचो मोग दिता, मरी आमकां जेजूची वळख दिता, मरी आमकां जेजूची बेसांवां जोडून दिता. देखून कुर्सा सावळेंत आसलेली मरी, देखून जेजूच्या जेजूक हुस्क्यार घेवन आसलेली मरी आमकां हर एकल्यांक एक प्रेरण. कित्याक तिचे थंय तो अखंड भावार्थ, सोम्या थंय, पुता थंय, देवा थंय. देखून ती म्हणटा कानानगरच्या लग्न मटवांत, तो कितें सांगता तें करा, कितें सांगता तो करा, कित्याक म्हळ्यार कितें तरी तो करता म्हणलो भावार्थ मोरयेक आसलो, विशेश भावार्थ देवा थंय पुता थंय आसलो भावार्थ. देखून त्या भावार्था लागून देवान तिका विसून काडली. आनी मोरयेक तें आसलें एक विश्वासीपण. विश्वासीपण आपणें घेतिल्लें मिसांव आपले तुजे कुशे प्रमाणे म्हजे थंय जावं हांव सोम्याची चरणदासी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजी खुशी जावं तुजी खुशी जावं तुजी खुशी जावं म्हणून देवाच्या कुशे कल्तिमान घालून तिणें धरिल्लें मिसांव पोंत पर्यंत तिणें पावयलें आनी कितल्यो दुखी तिका मेळ्ळ्यो जाल्यार सुसणिकेन सुसून तिणें देवाची खुशी पाडली देखून देखून ती सोम्याक चड पसंद जाली देखून तिणें म्हणलें कोण पळय देवाची खुशी करतात ती म्हजी आवय आनी ही आवयन निजायकी देवाची खुशी केल्या. आनी म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो ह्या मुरये थंय पवित्र आत्म्यान देखलो अपरमीत बाबार्थ देवा थंय आनी पुता थंय बरवसो देवा थंय पुता थंय मोग देवा थंय पुता थंय देखून ती पवित्र आत्म्याचो संतोश देखून ती उद्गारली पवित्र आत्म्यान बरोवन कळ्ळें गे उद्गारली आनी देवाची स्तुती करूंक लागली देवाची स्तुती करूंक लागली. म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आज मरिये मायेक असलो मान दितना तिका आज आमी जल्मा दिसाचे उल्हास पाठोवया आनी जल्मा दिसाक तिचे आदर्श देख आमी घेवया. आमी तिचे सगुणे बरीत विश्वासाचे मोगाचे पातयेणेचे बरवशाचे आनी काकुळतेची भुरगीं जावन वाडोवंक सुमी आमकां आदार करपा दिवं दी म्हूण मागया. बगेवन कुटुंबाची श्रेश्ठ वडील ती एक आवय आमची कुटुंबां बगेवन करून दी म्हूण आमी मागया. आयचे दुसरो विशय कुटुंबाचें फेस्त आमी आचरण करता. आज आशिर्वादीत केल्लें नवें सांगाता मेळोवन जेवता आनी एकामेका आमी मोगान सेवता एकामेकाचो मोग व्यक्त करता. कुटुंबाचीं आज सदांच सांगाता मेळटात परगांवांत आसलीं थंयसर विडियो कॉल करणी आज सांगाता जेवची रिवाज आसा. पयलें तुमी जाणांत आमी मोंती फेस्त हांगासर आचरण करतले हांव मेळ्ळेलें भात आमी कवरान घालून तें पोस्ट करतले हांव पोस्ट करतले हांव आनी परगांवांत आसलेल्यांक 15 दिसां उपरांत पावतालें उपरांत तें जेवन आं नवें मेळ्ळें जेवण जालें देव बरें करूं म्हणटना 15 दीस लागतले क्रिसमस फेस्त येतालें. पूण आतां तशें न्ही आतां परगांवांत हें फेस्त आचरण करतात आनी आतां संपर्क माध्यम मुखांतर संबंद आनी चड रुता जाला वृद्धी जाला आनी आमी आज पयस आसा म्हूण बगना आमी विडियो कॉल करून गे आमी उलयता पळयता जेवता खाता आनी आमचो बांद चडयता. आज कुटुंबाचो बांद निरंतर सडत वचों दी सडत वचों दी कुटुंबा संबंद उरता जावं दी. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो असलें फेस्त आमकां सांगात हाडटा लागीं हाडटा. पयल्या एका काळार आमच्या कुटुंबाच्या सान्यांक आमी मोगान आपयतले हांव न्ही मोगान आपयतले हांव चडावत आमच्या बापायंक आन म्हणटाले हांव आन आन म्हणटाले हांव आवयक माय म्हणटाले हांव नातल्या थोडे बाब म्हणटाले कांय थोडे पप्पा म्हणटाले ते दाळा चडावत आन म्हणचें आन आन म्हळ्यार लाटीन शब्द आन म्हळ्यार बाप म्हण बाप म्हण अर्थ आन म्हणटाले. ताच्या उपरांत थोड्यांनी बाब म्हणून सुरू केलें व्हडल्या बाबाक बाब म्हणटाले व्हडल्या बाबाक बाब म्हणटाले आनी ताच्या उपरांत पप्पा आयले पप्पा आयल्या उपरांत डॅडी आयलो आतां दाडा आयलो आतां डॅड म्हूण आयलो डॅड आनी काल येता गुत्तू ना मुखार. तशेंच मम्मीक मम्मीक माय म्हणटाले माय माय म्हणटाले उपरांत मम्मी आयली मागीर मम्मा आयली आतां मॉम मॉम आयला. तशें बदलावण जावन आनी कितें गुत्तू ना मुखार. तशेंच रक्त संबंदाच्या मनशांक मनशांक चडावत व्हडल्या बाबाक धाट्टू म्हणटाले नातल्या धाट्या म्हणटाले व्हडलो व्हडलो मागीर धाकट्याक धाकटो धाट्टू म्हणटाले व्हडलो धाट्टू धाकटो धाट्टू बाय व्हडलें बाय धाकटें बाय बाय. आतां सगळ्यांक नांवान तापोवचें गे नांवान तापयचें धाट्टू गिट्टू पुरो गेल्यात हां थोडे आपयतात बारीक बरें. आनी थोड्यांक बाप्पूंक आनी बरा बाप्पू म्हणटाले बापायच्या बाबाक बाप्पू म्हणचें जालें आवयच्या बाबाक माम म्हणचें आसलें न्ही गे. आं आतां पुरो अंकलच सगळ्यांक अंकल बापूय अंकल मामी अंकल मामी आंटी मावशी आंटी सगळी आंटी मासलेचो मापली अंकल इलेक्ट्रिशियनी अंकल न्ही गे आनी फुलांची ती बाय आंटी सगळ्यांक आंटी. भुरग्यांक संबंद कितें गुत्तो आसना थोडे फावटी आं तो कित्याक अंकल कसो अंकल गुत्तो आसना गुत्तो आसना थोडे फावटी. देखून आमच्या आवय बापायचें कर्तव्य हो आवयचो भाव माम हो बापायचो भाव बाप्पो हो आकयचो घोव माम न्ही गे. अशें आमी संबंद शिकय जाय तवळ तो संबंद उरता आनी तो संबंद आनी की चड रुता जाता. आनी असलें एक मिसांव ह्या फेस्ता दिसा आमी करूंक जाय म्हणलो संदेश आयचें फेस्त आमकां दिता. तिसरें जावन आसा बेळ्याचें फेस्त बेळ्याचें फेस्त प्रथम बेळ्याचें फेस्त प्रकृतीचें फेस्त जावन आमी आचरण करता. आज हांगासर नवें बेळें आसा हे पोटी सगळ्यांनी बेळें मेळोवंक ना पूण थोड्यांनी चड मेहनत करून वावंट काडन हें बेळें हांगासर आसा जालां. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, देवान दिल्लें तें वर्तें देणें जावन आसा प्रकृती. हे प्रकृतीन जावचें बेळें मनशाचें जिवीत पोशीत करतात, मनशाक जिवंक अवकाश करून दितात. देखून आमी प्रकृतीचो मोग करी जाय, प्रकृती हदा करी जाय, कृशी करी जाय, बेळें करी जाय आनी आमचें पोट बरी जाय म्हूण देवा आशेता. देखून देवान म्हणलें 10 बोटां जरया, 5 बोटां तोंडाक व्हरा. आनी आबेलान तशेंच केलें. आबेलान जायती कृशी केली आनी तांतलें देवाक ताणें भेटोवन दिलें. कायनांनी जायती कृशी केल्ली आनी ताणें देवाक भेटोवन दिलें. वय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, आबेलाची देणी देवा मानवली, कित्याक निस्वार्थीपणी भेटयलेली देणी ती, निस्वार्थीपणी भेटयलेली मोगाची देणी. आमी आमच्या दिसपडट्या जिवितांत देवाक अर्गां दिवंक जाय, कित्याक आमचो दिसपडटो ग्रास देव ह्या पृथ्वे मुखांतर फावो करता. आमच्या बापा मागण्यान म्हणटा आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी, आज आमकां दी. हर एका मागण्या वेळार म्हणटा दिसपडटो ग्रास आमकां मेळना जाल्यार म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो आमी जिवंक शकना. देखून सगळ्या मनशांनी वावुरचें आपल्या पोटा खातीर म्हणलें उडास दवरूंक जाय. देखून मनीस कोसता, मनीस वमता, मनीस लुंवता, मनीस कृशी करता, बेळें करता, सक्कड करता आनी ह्या मुखांतर जायते जोडूंक आपशेता. आनी ह्या संदर्भार प्रकृतीक जाय प्रमुख पावस, उदक. देखून उदक आमी सुक्ष्मायन वापरी जाय. सुक्ष्मायन आसा म्हूण उदक बल्दी बल्दी न्हांवचें न्ही, आसा म्हूण उदक टॅप सोडून कडकडटा पर्यंत उदक वेस्ट करचें न्ही, आसा म्हूण उदक जायत उदकाचो गोळ करचो विबाड करचें न्ही. उदक उरोवचें प्रयत्न करी जाय, उदक जिरोवचें प्रयत्न करी जाय. खंयसर उदक वळोवन येता थंयसर भुमीक जिरोवचें आनी मुखांत भुमीच्या पोंदा आसलेलें उदकाचो मट्ट वयर येवचे बरी प्रयत्न करचें आमचें काम. आज जायती प्रकृती नाश जाल्या, रूख झाडां नाश जाल्यांत, व्हड व्हड गुडे सगळे सगळे लेवाल जाल्यात, कन्वर्शन जाल्यात, एग्रीकल्चर लँड नॉन एग्रीकल्चर जावन सगळीं सायटां जाल्यांत, सगळीं जायते कडेन बदलावण जाल्या. इंटरलॉक आनी तशेंच डामार कॉन्क्रीट म्हणून जायतें उदक भुमी भितर वचना. देखून भुमीचें पोंदलें उदकाचें लेवल सकयल देंवत देंवत वता. ह्या संदर्भार मनशान चिंतूंक जाय. जर तर मनशाक उदक ना जाल्यार मनशान जिवचें कशें, बेळें जावचें कशें, बेळें जावचें कशें, मनशान पोट भरचें कशें, वाचचें कशें. देखून ही प्रकृती देवान दिल्लें वर्तें देणें तें सांबाळचो आनी ती संरक्षण करचें आमच्या हातांत आसा. देखून आयच्या दिसा आज हें प्रथम बेळ्याचें फेस्त आमी आचरण करतना प्रकृती आमकां उलो दिता, तुमी म्हजें संरक्षण करूंक जाय, तुमी म्हजें संरक्षण करूंक जाय. हेणें तेणें प्लास्टिकां उडोवची, हेणें तेणें कोसरो उडोवचो, प्रकृती गलीज करची, प्रकृती मेळी करची, प्रकृती सगळी विकाळ करची बिलकुल न्हय म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो. देखून आयच्या दिसा प्रकृती आमकां उलो दिता, तुमी म्हजो मोग करी जाय, तुमी म्हजें संरक्षण करी जाय आनी ह्या दिशेन आमी मेटां करी जाय. देखून म्हज्या मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या तीन संगती आज मरे देवाची माता तिची जल्माची परब आचरण करतना तिचें शेगूण आमचें तें आसूं दीत, तिची मोवाळाय, तिचें खालतेपण, तिचो बाबार्थ, तिचें विश्वासीपण, तिचें पवित्रपण आमचें तें रुता जावं दी, आमची कुटुंबां पवित्र जावं दीत, तशेंच आमची कुटुंबां भागेवन जावं दीत, आमचें तें मोग सोंसणीकाय सोडदोड बक्षाणें रुता जावं दी, प्रकृतीचो मोग आमचें थंय वाडत वचों दी, प्रकृती रुपीत करच्या, प्रकृती संरक्षण करच्या दिशेन बेटा घडोवंक सोमी आमकां आदार दिवं दी म्हणून ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळा मागया. आमेन. आमी उबी रावया. तरी एका देवा थंय आसलो आमचो बाबार तुसारया सगळीं सांगता आमी म्हणया सतमंता देवाक सर्पद्वेदरा बापाक सर्गानी पितुमेच्या रसनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या क्लेस पुताक आमच्या सुमयाक जो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे संभवलो अंकार मुरयेतान जल्मलो 5 बिलकां ताणें कसूच ताका कुर्सार जोडलो तो मेलो आनी ताका निके पिलो तो मेल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो सर्गार सोडलो सर्पदेवता देवापाच्या उजव्या बसला थंय तो जिव्यात्म्या कतोली पुय सभे भक्तांचो एकतार पातकाचें मुगसणें कुडीचें जिवानपण सासनाचें जिवीत. आमेन. इगडी बोर आमी दोळे दामपिया सगळी आमची मागणी आमची गरजो सर्गींच्या बापाच्या पांयां तळा समार्पिया जे कोणा मागतान बसयला तांचो उगडास काडया. पृथ्वी देवान दिल्लें वर्तें देणें कुटाम आमकां सुमयाचें वर्तें बेसांव मोरी माई ह्या सगळ्या बेसांवांक एक प्रेरण मोरी मायचो आदार विशेश करून ह्या मागण्या मुखांतर आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या पृथ्वीचेर पडोवन दी म्हूण मागया. मोगळा बापा पवित्र सभेच्या मुखेल्यांचेर तुजें बेसांव घाल देवा ते मोरयेच्या भक्तीपणाचें प्रेरण तांणी चडशें कर म्हण मागता हांव. जवाब बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या राष्ट्राच्या मुखेल्यांनी न्यायनिती खातीर आनी मनशा गौरव उखल धरूंक तकनासलो वावर करूंक तांकां बोल दी म्हण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. सर चलयांनी मोगाच्या वातावरणांत वाडासें आनी सर रितीन तांकां रक्षण मेळोवन तांचें बळ ह्या संवसारी दाखोवंक संपूर्ण अवकाश मेळसो कर मागता. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांनी एकामेकाक आदार दिवन मोगान जिवंक तुजो सांगात दी. आवय बापूय आनी भुरग्यांनी आपणा मदलो आसलो मानस्ताप पयस करून दैवीक संगतीन सडीत गामान दिवंक आनी बागेनपणाची कुटुंबां बांदूंक कृपा दी म्हूण मागता हांव. बापा आमचें मागणें आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या भुरग्यांनी आनी युवा जाणांनी देवभिरांतीन वाडोवंक कृपा दी. तशेंच परगांवांत आसलेल्या आमच्या कुटुंबाच्या सांद्यांक तूं राख आनी सांबाळ म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. ह्या पवित्र येवकारिस्ताच्या मेजा बोवारे हजर आसच्या आमी सर्वांनी आमचें जिवीत सदांच मोरयेच्या खालतेपणाक तिच्या भावार्थाक प्रतिफलन जावन जियेवंक आनी तुजेर भावार्थ दवरूंक आमकां कृपा दी म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. सांजोत्ता देवाक समर्पिल्ल्या फिरगेजीच्या आनी पुनशेताच्या उदरगते खातीर दान दिल्ल्या सोमेस्तांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. तांच्या वावटींचो आनी दानांचो फळ यतेश माफान तांकां मेळसो कर. सांगताच ह्या पुंतळार हाती धरिल्ली सगळी योजना लोकांच्या उदारपणाच्या सहाकारान आनी कुमकेन शबितायेन पंथाक पावय म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. इकडी बोरदोळे धांपी आमच्या खासगी गरजां खातीर मागया, आमच्या कुटुंबा खातीर मागया, कुटुंबांत देवादीन जाल्ल्या आमच्या कुटुंबाच्या संद्यां खातीर मागया, परगांवांत आसात आमच्या कुटुंबाचे संदे तांचे खातीर आमी मागया, आमच्या पृथ्वे खातीर मागया, पृथ्वेचो नाश करतात त्या मनशां खातीर मागया, पृथ्वेचें संरक्षण करच्या हर एका दिशेन वावुरतल्या त्या भाव भयणी खातीर मागया, आमच्या कृशीचेर आमच्या बेळ्याचेर सुरेशपरसो आशिर्वाद आदार कृपा मागया, आमच्या भावार्थी जिवितांत मोरयेची देख घेवन मोरये बरी जिवीत रुपीत करूंक जायची कृपे देणी आमी मागया. सर्गीच्या भोव मुगाळ बापा तुजे मुखार उसारलेली आमची मागणी देईन स्विकार करी. तुज्या पुताच्या आवयची जल्माची परब आचरण करच्या बघता मोरयेचे शेगूण आमच्या जिवितांत रुपीत करे. प्रकृतीचो मोग करूंक आनी ती वाडोवंक आनी तिचें संरक्षण करूंक कृपा दी. कुटुंबांत मोग संतोश समाधान तृप्ती रुता करून एकामेकाच्या मोगांत जिवंक आदार आनी कृपा लाभय. ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. काणयेक जमो करा. आयची काणयेक गोळी बापाच्या निवासाक धाडूंक दिवंक आसा देखून उदार मनान तुमी कुमो करची. Ciao. म्हज्या भाव भयणींनो, म्हजें आनी तुमच्या हातांतलें पवित्र बलिदान सर्पवेदा देवा मानता तसलें जावं म्हूण मागात. भूमोगाळ बापा आमच्या देवा व्हडा मोगान अंकवारीच्या कुसव्यांत आमचे मनशा सेम घेतलेल्या तुज्या पुतान आपले आवयचें अंकवारपण विबाडूंक ना, पूण तें पवित्र केलें. तसो तुजो पूत जेजू आमकां पातकाच्या सर्व वंदवणांतली निवारून दिसान दीस अदीक पवित्र करूं आनी ह्या वेळार आमी करता तें आमचे जिणेचें समर्पण, आमच्या कुटुंबाचें समर्पण, आमच्या पृथ्वेचें भुमीचें समर्पण आपल्या समर्पणान घेवन तुजे मुखार व्हरून पावोवं हें आमी मागता त्याच क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. सुवेस तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारांनी सासनाच्या देवा, सर्व कडे सर्व कडे आनी सर्व थंय आमी तुका दिन वासूं फावो हो काय दोनी तिसो आनी आमच्या फायद्यासो. बाळोक मोरयेक आमी आसनामान करताना एका तळ्यान आमी तुका वाकणता, तुका वंदिता, तुजी किर्ती परगडता. आपल्या अंकवारपणाची व्हडवीक सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कुरपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणी प्रकाश तिणें संवसारा फांकयलो तो जेजू क्रिस्त आमचो सुमी. ताचे उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगळो दळबार तुजी तोर माई वाकणतात. तांचे संगाती आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता. मगळ भाव भयणीनो, भुरग्यांनो, पवित्र घडी आमी संभ्रमता. उंडो आनी वाय नासलें जेजूचें मास आनी रगसान बदलची पवित्र आत्म्याची घडी. हे घडी कितेंय मागता खंडीत आमी घेता. सगळें आमचें कुटुंब, कुटुंबाचे सर्व सांदे, आमची पृथ्वी, आमची कृशी, आमचें बेळें, मुरये माये मुखांत आमकां लाभलेलो भावार्थ सगळें सोम्याक समर्पिया आनी कुडी रक्ताची कृपा मागया. बापा, क्रुसू तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाकणटा, कित्याक तुजें तावन जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता आमच्या सोम्या वरवीं पवित्र आत्म्याचे शक्तीन सजीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेंती तावन तेमते पर्यंत तुका ही निर्मळ वटवणी करच्याक ही काश परसा तूं जमयता साय. देखून बापा, कलतेपणी आमी मागणी करता, तुका भेटोवच्याक आमी आडल्यान तीन देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्तची कूड आनी रगसवच्याक तूं पवित्र कर. ताची आज्ञा पाळून आमी ह्यो संस्कार समरमता. तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या सिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासून समर्पूंची. ते स्प्रीच्या वण जाता आसतना काल्स घेतली आनी तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या सिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत, पातकाचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारवतलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. बवडता गुट परगटुया. बापा आमचे सोडवणे पासो तुज्या पुतान सोंसलेल्या कश्टा मरणाचो ताच्या नंबरीत पुनर्जिवनपणाचो आनी सर्गा सडण्याचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी तो परत येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसा. देखून आमी उपकारी काळस आनी जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता. जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इश्टागत जोडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता. तिचेर तुजे दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पोसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सवें एक कूड आनी एक आत्मो आमी जावंक निर्मी. तुका भेटयलेलें सस्नीक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाचे माये भोव भगवंत अंकार मोरयेच्या तुज्या भगवंत धर्मदूतांच्या आनी वैभवी रक्षकांच्या आनी समेज भक्त सांगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळूं. तांच्या विनवणेचो आदार आमकां निरंतर मेळटलो म्हूण आमी विश्वास दवरता. बापा, हे बलये वरवीं आमकां तुजी इश्टागात मेळ्ळी. तुजे वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी थारण फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाच्या आनी पेद्रू पावलू आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्या आनी मुनियाऱ्या बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतिल्ले सगळे परजे सांगाती ह्या संवसारांत वाटसुरे तुजे पवित्र सभेक भवार्थांत आनी प्रितीमोगान थीर कर. तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या देवेसनार कुटुंबाची मागणी दयेन आयकून घे. खणवळ्या बापा, संवसारांत शिंपडल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुज्या तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भाव भयणीक आनी तुज्या इश्टाक तेंच्या संवसारांत अंतरल्या सुमेस्तांक मयपासान तुज्या राज्यांत घे. थंय आमी तुजी महिमा भोगून सासनाक दादोशी जातल्या म्हूण आमकां भरोस आसा. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं ताजे वरवीं सगळ्यो बऱ्यो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू संगता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एक पूर्णा सिरपोदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सोडूनदाराची आजना मतीन दवरना बरी मायेची कृपा आनी आशिर्वाद आमच्या कुटुंबान निरंतर देवन येवच्या खातीर आमची कुटुंबां भाग्यवंत जावच्या दिशेन आनी आमचे पृथ्वी ती संरक्षण आसून समृद्धीच्या पावंडा पावोशें देवा स्वादार आनी कृपा मागून सुमयन शिकलेलें मागणें बवर्तान भक्तीन आतुबार सांगाता मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दीस पडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे एस्कुलेल्या आमचे तांव तशें आमची पदकां बोगस आनी आमकां ताळणें पडोवंक दिनाका, पूण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नांतली अनवरांतली पिडेशिडींतली आमकां निवार. देव जिवितांत समाधान संतोष आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सोडून दरा जेजू क्रिस्तचें येणें बरोवशान अत्रेकतेल्यांक आमकां तुजें उदार काकुळतीने सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाठाय. सुमया जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बवर्ताची दिश्ट घाल. तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जियेत आनी रास वर्स लयताय ससनाच्या ससना. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. माया मग सुगुर्तो जावन एकामेकाक आमी शांती दिवया. आमी सगळीं दिमी गेल्या. पळया ही जावन आसा जिवंत देवाची शिडी. आमा समेस्ताच्या मोगान बरो मनीस जावन अंकार मायाचे उदरी जल्म घेतिल्ली, अंकार मायेक पवित्र केल्ली, प्रकृतींत जल्मोन प्रकृतीक आशिर्वादीत केल्ली, कुटुंबांत जल्मोन कुटुंबा भाग्यवंत केल्ली. हे शिडयेचे जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें भाग म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका बरी भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची गुणरगत म्हाका ससनाच्या जिविता सांबाळूं. आमेन. मगळ भाव भयणीनो, पवित्र कुमगार पवित्रपणी आमी जिबेर मात्र सेवसू. सोमया जेजूक आमकां आमी अर्गां दिवया. आमच्या मोगान बरो आमच्या काळजान तो आयला, ह्या सोमयाक आमी अर्गां दिवया. बरी माय आमकां सारकी चावय करून दिल्ल्या सोमयाक आमी अर्गां दिवया. आमच्या कुटुंबांत आमकां जिवंक अवकाश करून दिल्ल्या सोमयाक आमी अर्गां दिवया. बरें प्रकृतीचें बेळें प्रकृती आमकां फावो केल्ले खातीर सोमयाक आमी अर्गां दिवया. ताणें केलें सर्व बरेपणाक अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोमया जेजू, होगळाप तुका सोमया जेजू, स्तुती तुका सोमया जेजू, आराधन तुका सोमया जेजू, अर्गां तुका सोमया जेजू. सर्वायतांतली विघ्नांतल्यान वरांतली निवारलेल्याक कुडयत्म्याची बरी भलायकी फावो केल्ल्या खातीर, सरापायांतले मरणादी पिड्यांतल्या आमकां राखून व्हेल्ल्या खातीर, कालच्या रातीची बरी न्हीद फावो केल्ल्या खातीर, आयसो दीस पळोवचें बाग फावो केल्ल्या खातीर, आयच्या दिसा मोरया मायक ताचें जल्माचें फेस्त आनी तशेंच प्रकृतीचें फेस्त आचरण करचें बाग फावो केल्ल्या खातीर, आयच्या दिसा बरो पावस आमकां फावो केल्ल्या खातीर, संभ्रम दबाज्यान चलोवंक आमकां आदार दिल्ल्या खातीर, आमच्या सर्व भुरग्यां खातीर, आमच्या सर्व युवा जाणां खातीर, आमच्या सर्व वडिलां खातीर, आमच्या सर्व मालगड्यां खातीर, आमच्या सर्व परगांवांत आसल्या भाव भयणी खातीर, आमच्या कुटुंबा खातीर, आमच्या सर्व सर्व आमच्या वावरा खातीर, आमच्या प्रकृती खातीर, आमच्या भगवंत कुटुंबांत आमकां आवय मरी जावन दिल्ल्या खातीर, तुवें केल्ल्या सर्व बरेपणा खातीर, उपकारी काळजां मोगा पासत वट्या उपकारता बावड्या उपकारी काळजान दिनवाशी मोनान सोम्या करगा दिव्या देण्या पासत ताच्या मोगा पासत वट्या उपकारता बावड्या. प्रार्थुया. प्रितीच्या आमच्या भोव मोगाळ बापा, आयच्या दिसा जल्मल्ली बागेवंत ओंकार मारी आख्ख्या संवसाराचो बरवसो आनी मनशा कुळाचो मनशाच्या सोडवण्याचें फांतें म्हूण आमी वळखता. देखून दिनवासी आनी संतोष बरेत काळजान तिचे वरवीं मनशा सैमान आयिल्ल्या तुज्या पुताक उंड्या दाखवायनाच्या रुपान आमी सेवला. तिच्या आदारान जेजू क्रिस्ताक रेगून सोदूंक बाबार्थान ताका आपलो सोडवणदार म्हूण मानून घेवंक आनी ताच्या एकवटान सदांकाल जियोंक समेस्त मनशां फावो कर म्हूण मागता. आनी आमच्या सगळ्या भुमीचेर प्रकृतीचेर तुजो सुबाम आशिर्वाद घालून त्या समृद्धेच्या पावंडाक ती पावय. आमची कुटुंबां भाग्यवंत कर, कुटुंबांत संतोष मोग समाधान सदांच राज करूं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसया. मोगाच्या सर्व फिरगसकारांनो, भुरग्यांनो, युवजणांनो, वडिलांनो आनी माध्यमा मुखांतर ह्या फेस्ताचो दबाजो चलयतल्या समेस्त भक्तिकांनो, तुमकां समेस्तांक मोंती फेस्ताचे रास रास उल्हास पटयता आनी सर्वांक wish you very very happy feast of nativity of our lady म्हणटा. तुमकां समेस्तांक बरें फेस्त मागता. Wish you very happy feast to you all. बाळक मोरी आपल्या पुता जेजू मारिफात तुमकां आपल्या तुमच्या कुटुंबांत कुटुंबाक बेसांवांनी बरोवन दी. तुमचें जिवीत सुखाचें, संतोशाचें आनी समृद्धेचें जावं दी म्हूण हांगासर ह्या संतोशान वांटिल्ली जाल्ल्या समेस्त याजकांच्या बाप रॉबर्ट क्रास्ता, बाप क्लेमेन क्वाड्रस आनी बाप जोहर कुटिनो हांच्या नांवान तुमकां आमी बरें मागता आनी तुमकां देवाची भरपूर आशिर्वादां आयच्या दिसा मागता. आयचे अल्तार फुलांनी सजोवन सबयलेल्या आमच्या कोवेंताच्या धर्म भयणींचो हर एका रितीन मांडावळ केल्ल्या समेस्त श्रेश्ठांचो प्रतिरितीन सुपिरियर शिबा तशेंच सिस्टर जेशमा आनी सिस्टर अंतोनियम्मा आनी सर्व सांगाती श्रेश्ठांचो उपकार बावडटा. चेरेल इमास ग्रोट्टो तशेंच आल्तारीक बाळूक मुरयेचें पाळणें दवरून आनी तें सर्व सबयलेल्या अरुण डिसोजा पवित्र काळजवाडो आनी तांकां सांगात दिल्ल्या जॉयसन तशेंच आयसीएमाच्या संद्यांचो उपकार बावडटा. हर एका फेस्ता संदर्भार अरुण आनी तेजे कुटुंबाचे संदे हो सजोवणेचो वावर करतात तुमकां अभिनंदन. पक्षीकेरे पेंटेन सगळी मांडावळ केल्ल्या तशेंच पोलीस परमिशन हाडून सर्व तरान सहकार दिल्ल्या जॅक्सन सल्डाना आनी ताका सांगात दिल्ल्या चेतन रोड्रिगस, सुनील पिंटो, इवन डिसोजा, जॉयल डिसोजा आनी तांकां कुमक केल्ल्या समेस्त तांचो उपकार बावडटा. आयच्या संभ्रमीक मिसाक भोव अपुरबायान गायन केल्ल्या गायन मंडळीच्या समेस्त संद्यांचो अध्यक्ष अरुण डिसोजा, कार्यादर्शी सिंथिया सल्डाना आनी समेस्त संद्यांचो वजंत्र केलेल्या प्रज्वल डेसा, प्रिन्स्टन लोबो आनी सुशांत मोरास हांचो उपकार बावडटा. आयच्या संभ्रमी मिसाची देवस्तुती चलोवन वयल्या समेस्त फिरगजघरांचो उपकार बावडटा. अभ्यासाक वेळार येवन देवस्तुतीची जोगती तयारी करून सबाय चडयलेल्या तुमकां समेस्तांक अभिनंदन. हाची सगळी मांडावळ केल्ल्या देवस्तुतीचे आयोग संचालक मेघना डिसोजा आनी तांकां कुमक केल्या will मालमेडा आनी सर्वांचो उपकार बावडटा. लोब घालून पुरसवाची तशेंच अल्तारीची सबाय चडयल्या सुमेश अल्तार भुरग्यांचो उपकार बावडटा. तांकां तरबेत करच्या सिस्टर जेशमा आनी नायझल मिरांदा हांचोय उपकार बावडटा. नवें बेंजार करून पक्षीगिरे पेंटेन गणेश मंटपांत आमकां मागण्या विधी करून अवकाश करून दिल्ल्या सर्व रितींचो सहकार दिल्या गणेशोत्सव समितीच्या सदस्यांचो पक्षीगिरे पेंटेच्या नागरिकांचो प्रतिरितीन गणेशोत्सव समितीचो अध्यक्ष गणपती आचार्य आनी धनंजय शेट्टीकारांचोय उपकार बावडटा. आमकां जाय पुरतो नवें भाताची कणशी हाडून दिल्या वॉल्टर डिसोजा ल्हान फुलवाडो असो काळजांत उपकार बावडटा. हर एका वर्सा मंती फेस्ताक लेगून वेगींच पावस येवंदी येना जावं दी बांयचें उदक घालून वेळार नेज लावन मंती फेस्ताक नवें मेळचे बरी तो करता. आमकां मात्र न्ही जायते फिरगजांक मुंबय तशें विदेशांत पर्यंत जायती कणशी उदार मनान तो दिता. निजायकी ताका शाबासकी फावो. प्रकृतीचो ताका मोग आसा. प्रकृती उरोवच्या जिरोवच्या दिशेन जायतो वावर करून आसा. ह्या संदर्भार ताका अभिनंदन पडयता. देव बरें करूं म्हूण मागता आनी तुज्या उदारपणाक देव तुका सुबाम बेसांवांनी भरून दी म्हूण म्हजें मागणें तुजे खातीर जावन आसा. आयच्या संभ्रमाच्या मिसाक मुड्डो मिसान दिवन आदार दिल्ल्या तशेंच कोबाक फुलांक वरणाक गोडशाक तशेंच इतर संगतीक दान दिवन कुमक केल्ल्या समेस्तांचो उपकार बावडटा. देवाची भरपूर बेसांवां मुरयमाये मुखांतर तुमचेर मागता. तुमचीं नांवां उपरांत सांगतलो. 9 दिसांच्या नोवेनाक फुलां हाडलेल्या सुमेस्त भुरग्यांचो आनी वडिलांचो अभिनंदन पडयता. हे संदर्भी सर्वांक भोव बऱ्यान कॉफी फळाराची मांडावळ केल्ल्या सुमेस्त वाड्याघरांचो स वाड्यांच्या गुरुकारांचो प्रतिनिधींचो आनी सर्व वाड्याघरांचो तशेंच आयसीओएम सांजुद असोसिएशन कातोलीक सभा तिसरी वोर्ड आनी एसपीच्या समेस्त संद्यांचो उपकार बावडटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर मागता तशेंच तुमकां सांगात दिला थोड्या दानींनी तांचोय मनपूर्वक उपकार बावडटा. आयच्या संभ्रमाचें सगळें कार्य लायव्ह स्ट्रीम केल्ल्या दिव्यवाणी यूट्यूब लायव्ह चॅनल असो मालक विनोद गंगोळ्ळी आनी अविनाश फर्नांडीस, अनुपम फर्नांडीस आनी कुटुंबादारांचो मनपूर्वक उपकार बावडटा. देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. हाच्या संभ्रमाची सगळी फोटोग्राफी केल्ल्या सुनील पिंटो, मदर तेरेजा वाडो तुजो उपकार बावडटा. तुकाय देव बरें करूं. आमच्या हर एका कामाक आमकां वर्तो आदार दितात जॉयसन डिसोजा, विल्मा आल्मेडा, लुसी सांगतेस, चिल्लीबाई, रागू आनी हांचो प्रतिरितीन उपकार बावडटा. तशेंच इगर्ज तळ करूंक आमकां आनी तशेंच इतलोसो वावर करूंक आदार दिता बिज्जीबाई आनी तांची सांगातिनी तांचोय मनपूर्वक उपकार बावडटा. ह्या फेस्ताच्या संभ्रमाक तशेंच विविध कार्याक आमकां निरंतर आदार दितात फिरगज गोळी परिशद सुमेस्त संद्यांचो उपाध्यक्ष शैला डिसोजा, कार्यदर्शी सुनील मोरास आनी सुमेस्त फिरगज गौडी परिशदेच्या संद्यांचो काळजांतान उपकार बावडटा. तशेंच इगर्ज नितळ करूंक आदल्या ब्रेस्तारा म्हणजे कालच्या दिसा कुमो केल्ल्या शांती फर्नांडीस तशेंच बिज्जूबाई तुजो तुमचो उपकार बावडटा. तशेंच सर्व तेंची माडावळ केल्ल्या सांजूद एसोसिएशन आनी आयसीएमाच्या संद्यांचो प्रतिरितीन जॅक्सन सल्डाना, डॅरील मिरांदा, जॉयल डिसोजा आनी सर्व संद्यांचो मनपूर्वक उपकार बावडटा. मोरयमाया सुग्रोट्टो तशेंच मदर तेरेजा सुग्रोट्टो दोन नितळ केल्ल्या विन्सन डिसोजा तशें नेल्सन डिसोजा आनी दिलीप डिकोना हांचोय उपकार बावडटा. भोव रंगीत संगीत दिवन आयच्या फेस्ताचो दाबाजो चडयिल्ल्या जॉयस्टर बँड काटी पडला ह्या सर्व संद्यांचो प्रतिरेतीन तसो मलाक रॉनी डिसोजा काटी पडला असोय उपकार बावडटा. सावंड सिस्टम वदसून दिल्या इवन डिसोजा नित्या दरवडो तसोय मनपूर्वक उपकार बावडटा. प्रतिरेतीन व्हडा बावडतान भक्तीपणान पावस आसा जाल्यार भोव शिस्तेन ह्या फेस्ताचो संभ्रम तुमी चडयला. पुरशावार शिस्तेर तुमी आयल्यात, फुलां अर्पून आयल्यात आनी एक फुलो मोरयेच्या त्या गोट्ट्याक दवरून तुमी भितर आयल्यात. तुमी दरवडोवंक नात, तुमी आमसरोंक नात, बित्ता बरी मुस्तायकी गेल्या आमी बित्ता म्हणून तुमी कांयच घुसपट गोंदळ जावनात. पावस आयल्या संतोष पावल्यात, देवाक अर्गां दिल्यांत, भिजून कशें तुमी आयल्यात आनी खंडीत मोरये मायक भोव वर्तो संतोष जाला, सोमयाकी भोव वर्तो संतोष जाला आनी खंडीत सोमी तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालता. तुमकां समेस्तांक हांव म्हज्या तर्फेन अभिनंदन पडयतां. देवाची भरपूर आशिर्वादां तुमचेर मागता. तुमी तुमकांच हे ताळयो भेटा. म्हज्या मिसावांत म्हाका वर्तो सांगात आनी आदार दिता बाप रॉबर्ट क्रास्ता तसोय मनपूर्वक उपकार बावडटा. तशेंच बाप क्लेमेंट कॉड्रस तुमचोय उपकार बावडटा. तशेंच आयच्या संभ्रमांत वांटेली जाल्ल्या बाप जेरी जवाहर कुटिनो तुमचोय उपकार बावडटा. प्रत्यक्ष आनी परोक्ष रितीन कुमो केल्ल्या समेस्तांचो उपकार बावडटा. जर तर कोणाची नांवां चुकून गेल्यान तर म्हाका बक्षिया. तुमकांय समेस्तांक देव बरें करूं. आज सांजेर 3:30 वरार सांजूद एसोसिएशन आयसीएमाच्या मुखेलपणाखाल फिरगसघरांक विविध खेळाक पंद्याट आसा केल्यात. समेस्त फिरगसघरांनी व्हडा संख्येन हजर जावन ह्या खेळाक पंद्याटान वांटेली जायचे म्हूण उलो दिता. देश जनतर 2023 सप्टेंबर 8 तावन 2026 डिसेंबर 25 पर्यंत दिसाक 3 अध्याय लेखान 16 म्हयन्यांनी सगळे पवित्र पुस्तक वाचचे कार्यक्रम बेबलोतोन बायबल मॅरेथॉन एक दावणी कुरपेची नांवाखाल देशाच्या पवित्र पुस्तक आयोगान फिरगस पवित्र पुस्तक आयोगा संगी मेळोवन मांडून हाडलां. तुमी सर्वांनी वैयक्तीक वा एकूटाम जावन दिसाक 3 अध्याय लेखान पवित्र पुस्तक वाचूंक जाय आनी ह्या कार्यांत वांटेली जावंक जाय म्हूण विनंती केल्या आनी ती सुरवात आयच्या दिसा करूंक गोळी बापान उलो दिला. आज तावन तुमी ती सुरवात करी जाय. दिसाक 3 अध्याय तुमच्या घरांत कुटुंबाचे सांदे सांगात मेळोवन करयेत. कुटुंबाच्या सांद्यांक उरल्यान पुरसोत ना जाल्यार एकल्यान आपणे आपणाक कितल्याकच तुमी करयेत चुकनासतना. आनी सुमार सुमार 1.5 वर्सांनी 16 म्हयन्यांनी सगळो तुमचो बायबल वाचून काबार जाता. हो एक वावर एक कार्यान वांटेली जावं गोळी बापान उलो दिता. देखून अध्याय दिसाक 3 अध्याय लेखान आजच वाचूंक तुमी निरंतर सुरू करा. देव तुमचेर भरपूर आशिर्वाद घालूं. सप्टेंबराच्या 15 तारखेर आमी दुखे सायबिणीचें फेस्त आचरण करता. हाका तयाराय जावन दुखे सायबिणीचें सलवेचें भक्तीपण आमी आसा करतले. हांव ह्या सलवेंत दुखे सायबिणीच्यो 7 दुखी नियाळण फेस्ताक तयाराय करतले. हांव शनवारा सांजेर म्हणजे फाल्यां सांजे 4 वरांच्या मिसार पयली दूख, आयतारा सकाळींचे मिसार दुसरी दूख, सोमारा हांव 14 तारखे पर्यंत सांजेर 5 वरार मीस ह्या मिसार उरल्यो दुखी नियाळण. शुक्रारा 15 तारखेर दुखी सायबिणीचें फेस्त आमी आचरण करता. व्हडा संख्यान ह्या दुखीच्या सायबिणीच्या सालवेन वांटेली जावन दुखी सायबिणीचें फेस्त आचरण करून आमच्या कुटुंबांतल्यो दुखी, आमच्या कुटुंबांतले समस्ये सगळे परिहर करूंक साध्य जाता. ह्या दिशेन व्हडा संख्येन वांटेली जावंक तुमकां उलो दिता. सांगाताच पावसा खातीर विशेश करून मागतले हांव, आमच्या सर्व प्रकृती खातीर मागतले हांव, कुटुंबादारां खातीर मागतले हांव. ह्या सलवेन तूं वांटेली जावंक उलो दिता. आतां हांगासर दान दिल्ल्यांची नांवां हांव वाचून सांगता. ताच्या तुमी हांगासर मुखार येवचें. पयलीं मुर्दमाची बानादी बाप क्लेमेंट धांवन तुमी ती वात स्विकार करची. ताच्या उपरांत दान दिल्ल्यांची नांवां वाचून सांगता. बाब जवाहर कुटिन्हो तोन तुमी मनाची वात स्विकार करची. तशेंच तशेंच ताजे उपरांत वर्णाक नवें घाल्ल आशिर्वादीत करतलें हांव. मिसा उपरांत तुमकां तें वांटतलें, तुमी तें सेवचें. सांगाताच लाडू आसतलो, तुमी तो सेवचो. तुमकां हर एकल्यांक एक कोबू वांटतलें. कोबाची शिवडी जावं वर्णाचे ग्लास जावं हेणें तेणें उडयनाकात, बगर दवरलेल्या वेस्ट बॉक्सान घाला. कोबू शिवडे समेत घरा व्हरा, तुमच्या हितलान लाया, शिवडी तुमच्या हितलान लाया, वर्सभर तुमकां कोबू खावंक मेळटलें. सबार घरांनी हांवें बेजमेंता गेल्ल्या वेळार पळयलां, थंयसर कोबा खूब जायते कोबू जाल्यात. ह्या वर्साय तशेंच करूंक विनंती करता. कोबाची शिवडी हेणें तेणें दया करून उडयनाकात. फाल्यां शेनवाराचो दीस, शेनवारा मीस आसा, आयतारा मीस आसा, मतीन दवरचें. तें समजून सहकार दिवंक उलो दिता. एक एकल्यान एक एकच कोबू वर्सो उरिल्ले कोबू इस्कलाच्या भुरग्यांक फाल्यां आमी वांटतले हांव, देखून तुमी सहकार दिवचो. सांजूद एसोसिएशन आनी आयसीएमाच्या सर संद्यांनी लाडू वॉर्न तशेंच कोबू वांटच्याक कुमोक करची. आतां हांव हांगासर मुर्दम दिल्ल्यांची नांवां वाचता. दया करून बाप क्लेमेंटान मुर्दमाची वाती वांटी म्हूण विनंती करता. नित्या दरवाड्यांत Loyson D'Souza, Gracy D'Souza, Rolvita D'Souza, Richard D'Souza आनी कुटाम, John Baptist D'Souza, Jacinta D'Souza, Avinash D'Souza, Smita Jane Kannur, Basil Kannur, Jonathan Kannur, Jotham Kannur, Jasper Kannur, Salet Rodrigues, Kevin Rodrigues. गळे करनासतना विकी येवचें. पवित्र काळजावड्यांत गॉडविन मंतेरो आनी कुटाम, Kistu Coelho, Diana Coelho, Calvin Disha Coelho, Klein Angel Coelho, Klein Agnel Coelho, Rosalin D'Cruz, Jaslin D'Souza, Princeton Lobo, Princita Lobo, Riona Fernandes, Joseph Lucy D'Souza, Simon D'Souza, Prima D'Souza, Lily Quadros, Francis Quadros, Sean Anthony D'Souza, Malone Amish Saldana, Roshan Philip Tauro, Jude Rizel Rodrigues, Ruel D'Souza. Sanjut Vado, Kevin Coutinho आनी कुटाम दोन, Anelia Kiana Coutinho, Ethan Jude Mathias, Alan Joshua Mathias, Noah Reagan Neil D'Souza, Jerry Coutinho आनी कुटाम दोन, Robert Mabel Coutinho, Mabel S Coutinho, Lawrence Irene Coutinho, Harry Reena Coutinho. Velankanni Vado, Royson Fernandes, Rishon Fernandes, Jerome Mendonca, Gracy Coutinho, Avitas Cynthia Sequeira, Aldrin Carmelita Sequeira, Anil Mascarenhas, Shannon Pearl Coutinho, Chanel Ruby Coutinho, Charles Coutinho. Lanful Vado, Donas Coutinho दोन, Cleva Coutinho, Prakash Lobo, Anika Rebello, Prajwal Desa, Shalaika Miranda, John Fernandes आनी कुटाम दोन, दीपक डिसोज आनी कुटाम चार, मदर तेरेजा वाडो, डोनाल्ड फर्नांडीस आनी कुटाम एक, एवलिन फर्नांडीस आनी कुटाम, Sunil Pinto, Sosia Pinto, Mark D'Souza, Severin D'Souza, Dolphy Miranda आनी कुटाम तीन, Dolphy Diana Mascarenhas, Rocky Veena Coutinho, Thomas Sylvia Coutinho, Lina D'Souza, Friston Seema D'Souza. कोणाची नांवां सुकून गेल्यान जाल्यार दयकर मुखार येवचें आनी मुर्दमाची वात स्विकार करची. फुली बळाची पाकळी दिवन ह्या फेस्ताच्या संभ्रमाक दान दिल्यांत तांचें नांव वाचून सांगता. बाब जवाहर कुटिन्हो येवन मनाची वात दिवची. पुलांक दान दिल्ले डॉल्फी डिसोज आनी कुटुंब ल्हान वडो 10,000, अर्सुल्ला जॉन सिक्वेरा मदर तेरेसा वडो 5,000, रॉलविटा डिसोज आनी त्यादर वडो 3,000, रॉल्फी डायना मस्करेनास मदर तेरेसा वडो 1,000, जीवन प्रिमल डिसोजा पवित्र कळस वडो 1,000, अनिल मस्करेनास वेलंकणी वडो 500, प्रज्वल डेसा ल्हान वडो 200. कोबाक दान दिल्ले फ्रेडरिक कुटीनो आनी कुटुंब सांजूद वडो 5,000, सुनील मोरस आनी कुटुंब नित्यादर वडो 3,000, रिचर्ड नाजरेत आनी कुटुंब मदर तेरेसा वडो 2,000, जोसेफ सिंथिया सल्डाना नित्यादर वडो 2,000, जेरोम सल्डाना आनी कुटुंब मदर तेरेसा वडो 1,500, हॅरी रीना कुटिनो सांजूद वडो 1,000, नोएल क्वाड्रस नित्यादर वडो 1,000, एलियास कुटिनो सांजूद वडो 1,000, एनी मेरी डिसोजा वेलंकनी वडो 1,000, लॉरेन्स डिसोजा सांजूद वडो 1,000, प्रकाश लोबो ल्हान वडो 1,000, रिचर्ड डिसोजा आनी कुटुंब नित्यादर वडो 500, एलिजा डिसोजा वेलंकनी वडो 500, लॉरेन्स कुटिनो सांजूद वडो 500, दुलसिन डिसोजा आनी कुटुंब वेलंकनी वडो 500, रिचर्ड सिक्वेरा नित्यादर वडो 500, डेनिका मेंडोन्सा ल्हान वडो 200, फ्रांसीस कुटिनो सांजूद वडो 200, रॉयस आनी रिमा डिसोजा किन्नीगोळी 3,000 रुपये, एरोन पिंटो वर्नाक पवित्र कळजा वडो 5,000, ओजवाल्ड एमेल्डा पायस आनी कुटुंब वर्नाक ल्हान वडो 5,000. लाडू आमकां स्पॉन्सर दिल्यात नांव नाका मदर तेरेसा वडो. आमकां जायपुरता नवें दान जावन दिलां वॉल्टर डिसोज आनी कुटुंब ल्हान वडो. दिवेवाणी लायव्ह लायव्ह स्ट्रीम केला विनोद गंगोळी दिवेवाणी लायव्ह, तशेंच फोटोग्राफी केल्या सुनील पिंटो मदर तेरेसा वडो. इतर दान दिलां आमकां सिल्वन सिक्वेरा नित्यादर वडो 2,000 रुपये, गॉडफ्री प्रेसी पिंटो आनी कुटुंब मदर तेरेसा वडो 2,000 रुपये, जेरी कुटिनो आनी कुटुंब सांजूद वडो 1,000 रुपये, रवीना तावरो पवित्र कळजा वडो 500, जॉन फर्नांडीस आनी कुटुंब ल्हान वडो 500, सेवरीन डिसोजा पवित्र कळजा वडो 500, देवादीन गिलबर्ट पिरेरीच्या नांवान दिवचें कुटुंबाच्यांनी पवित्र कळजा वडो रुपये 5,000, शलैका कुटिनो आनी कुटुंब ल्हान वडो ते मुखार. जर कोणाची नांवां चुकून गेल्यां जाल्यार दया करून मुखार या आनी मनाची वात तुमी स्विकार करची. तुमकां समेस्तांक त्यो बरें करूं. आतां कणशी वांटतात, कणशी वांटतात. हांव उलो दिता आमच्या कार्यदर्शीन मुखार येवचें आनी ही मनाची कणशी स्विकार करच्याक. फाउंडर्स देवादीन Manadik Bapu Jacob Lobo, Devadin Manadik Bapu Stany R Pereira, Devadin Shrimati Elise Miranda, Devadin Ambrose Sequeira, Devadin Joseph Appy Sequeira, Devadin D J Miranda. Patrons Holy See, Mangalore diocese, Daniel Barbozani, Kutam Shirwa. First class benefactors Kinnigoli parish, late Lawrence D'Souza, Chelar Pakshikere, Ronald D'Souza, Bombay, John Antony Fernandes, Bangalore, Lawrence D'Souza, Shirwa, Kuwait, late Jacob D'Souza, Konganal. Pakshikere Saint Jude church building fund raising committee, Bombay, president late Sylvester D'Souza, secretary A P Govies, joint secretary Lawrence Sequeira, Charles D'Souza, Konkanal, Serrao brothers, Sankalkariya Kirem, Timothy D'Souza, Bombay, L B Miranda, Pakshikere, late Bernard Miranda. Pirgaj Govalik Parishad 2023-25 हुद्द्या हक्काचे संदे बाप मेल्विन नोरोना विगार, बाप रॉबर्ट क्रास्ता वस्ते एजाक, सिस्टर शीबा कोवेंताची वडील. हुद्द्या हक्काचे संदे आपोस्तिलीक आनी पिरगज घटकाचे घटका धावन श्रीमती प्रेसी पिंटो, ल्हान क्रिस्तांव समुदाय संचालकी, श्रीमती मार्गरेट सल्डाना सां विशन पावल सभा, श्रीमती लुसी डिसोजा कथोलीक सभा, श्रीमती मेबुल आर कुटिनो तिसरी वॉर्ड, श्रीमती श्री Daryl Miranda ICYM, Shrimati Shaila D'Souza YCH सचेतक. हुद्दे हक्काचे संदे वाड्याचे गुरकार श्रीमती लुसी डिसोजा पवित्र काळजा वाडो, श्रीमती शैला डिसोजा वेलंकणी वाडो, श्रीमती सिंथिया सल्डाना नित्यादर वाडो, श्रीमती मेघना डिसोजा मदर तेरेजा वाडो, श्रीमती सुनीता डिसोजा ल्हानफूल वाडो, श्री जेरी कुटिनो सां जूद वाडो. वाड्याचे चुनाय संदे श्री रोनी फर्नांडीस पवित्र काळजा वाडो, श्रीमती नॅन्सी पेरेरा पवित्र काळजा वाडो, श्री थॉमस कुटिनो मदर तेरेजा वाडो, श्रीमती डयाना मस्करेनस मदर तेरेजा वाडो, श्री गॉडफ्री मिनेजस ल्हानफूल वाडो, श्रीमती फ्लोरीन मिरांदा ल्हानफूल वाडो, श्री विनोद कुटिनो सांजूद वाडो, श्रीमती सविता डिसोजा सांजूद वाडो, श्री जोकिम डिसोजा वेलंकणी वाडो, श्रीमती मनोरमा डिसोजा वेलंकणी वाडो, श्री रिचर्ड डिसोजा नित्यादर वाडो, श्रीमती शांती फर्नांडीस नित्यादर वाडो. शिकपा संस्काराची प्रतिनिधी सिस्टर एस्तेर प्रेमा धार्मीक कुटुंब शिकपा संस्काराची प्रतिनिधी. नेमक संदे श्री डॉल्फी मिरांदा मदर तेरेजा वाडो, श्री सुनील मोरस नित्यादर वाडो. गौरव संदे श्री जॅक्सन सल्डाना पवित्र काळजा वाडो, श्रीमती कॅरल मेंडोन्सा ल्हानफूल वाडो. आतां विनंती करता गुरुकरांनी तशेंच स्वयंसेवकांनी हांगासर नवें वणच्याक नवें तुमी वणचें. ताचे पयलें आमी हांगासर वर्णाचेर आशिर्वादाची रीत चलयता. दया करून आमी एक घडी उबी रावया मागण्याक. सुमेचे नवी आमचो आदार सर्वेस्पो तुमचे सगळे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. प्रार्थुया सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा, आमी तुका अर्गां दिता. फिरगस सांजुदाची फिरगस आनी पुनशेत पक्षीगिरे ह्या फिरगस कुटुंबा पासत तुका आमी अर्गां दिता. हांगासर येवच्या सर भक्तिकां पासत तुका आमी अर्गां दिता. प्रकृती पासत तुका आमी अर्गां दिता. मोरये माया पासत तुका आमी अर्गां दिता. आमच्याच सर्व कुटुंबा खातीर तुका आमी अर्गां दिता. प्रकृतीचें प्रथम बेळें आज आमी आशिर्वादीत केल्लें तें ह्या वर्णान घालून आमी कुटुंब कशें सेवता ह्या ह्या वर्णाचेर आनी ह्या प्रथम बेळ्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. हे कुटुंब कशें सेवतना आमचे मदलो मोग सडय, बांद सडय, एका मनाची काळजाची जावन बावर्त चियोंक कुटुंब वाडोवंक आनी प्रकृती संरक्षण करूंक आमकां गुरपा दी. एकामेकाच्या सेवेंत आनी मोगांत आमी वाडत वचूं म्हूण मागता. ह्या मागता तुज्या पवित्र नांवान जो येत राज करताय ससनाच्या ससनाक. सर्वेस्पोर तुमचे सगळे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो ह्या नव्या जेवणाचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. बसया आतां तुमकां नवें वांटात. ह्या संदर्भार हांव उलो दितां आयसीएम अध्यक्ष डेरेल तांणी एक लकी डीप केल्लें, ताचें आतां उक्तावण ताचें ड्रॉ काडटात आनी कोणाक तें भोवमान मेळ्ळां तुमी आयसीएमाच्या संद्यांक संपर्क करयेत, ताचें इनाम ते तुमकां दितले. आतां हांव विनंती करता लकी टिप लकी ड्रॉ काडूं. नवे वांटूंक उलो दिता तुमी, नवे वांटयेत. Four three one nine, 4319, 4319. कोण आसा जाल्यार पयलें नंबर, पयलें इनाम. दुसरें इनाम 0269, 0269, 0269. गुडी परिशद संध्या आसा मुखार या, दया करून हे नवे वणच्या मुखार गुडी परिशद आसात थंयसर बसून आसात, मुखार या दया करून बेगीन गळे करनाकात, बेगीन वांटून सोंपया. 0269, 02 02 69. हे तिसरें भोवमान 101505, 01505. तातूंत ऐरीव दावडे म्हूण आसा, ऐरीव दावडे फोन नंबर तातूंत आसा. तिसरें प्रायज ताका वेता, ऐरीव दावडे. कोण तें? आं, व्हेरी गूड, कंग्रेच्युलेशन. मागीर थंय मेळचें. नवे ह्या सायडीर वांटा, थंयसर दादल्या मनशा सायडीन वसा, थंयसर स्त्रियो. तें करून नवें तुमी हांगा हेणें तेणें उडोवन वचनाकात, शिंपी नाकात, सांबाळा पवित्र केल्लें नवें तें हेणें तेणें. कांय थोडीं हांगाच सोडून येतात, मागीर बांकार आसता, फाल्यां सुमार मेळटा आमकां. तुमी व्हरा तें आनी जाय पुरतें तुमी तें वापरा, जेवणाक वापरा आनी आलतरीर आलतरीर दवरा आनी खंडीत तुमच्या बेड्याक आशिर्वाद लाभतलो. आशिर्वाद घेवच्याक आमी सगळीं उबी रावया. दबाजीक परबेचो आशिर्वाद घेवंक आमी तयार जावया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसूं, तुमचे सोबे आसूं. भगवंत ओंकार मुरयेचो पूत जावन देवाच्या पुताक पुतान मनशा कुळाची सोडवण केली, तस्सो तुमकां आपल्या देण्यांनी बरोवंक. ओंकारमय उदेशी जिविताच्या रसनाराक आमी घेतलो, ती तुमकां सदां आपल्या गोपान बाळगून दवरूंक. आज ओंकारमयाच्या जल्माच्या परबेच्या दिसा आमी संतोष भरीत आसाव. पवित्र आत्म्याच्या आनंदान आमची काळजां भरूंक आनी आमच्या ओंकारमयाच्या मजतीन आमची कुटुंबां तशेंच आमची प्रकृती सुबाम देण्यांनी आनी बेसांवांनी बरोवंक. आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वसून येयात जिवन क्रिस्ताच्या शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडता. मोगाळ माये। दिसशी आमकां बेसा मोगाळ माये तूं आमचो आदार आनी भरवसो आमकां बेसा मोगाळ माये तूं आमचो आदार आनी भरवसो मोगाळ पुत्रा सोवे आमकां मोरी आशीर्वाद Nivar Makam Shri Vam Chinarus Mandali Babaji. Vani.